रिया हांव बेतलबाती गांवचें हांव सद्या लंडना आहा सो होच डॅडीके विडियो वायरल जालो तो मुगे डॅडी आनी तेका डॅडी मारता तो मुसबाव आनी तेका मारता ती तेजी बायल सो हांवें मुगे लायफान जायतें केलें मुगे डॅडी बरे भाशेन सर्वीस दिली कॅरटेकर दिले कॅरटेकर जायते एक आनी दोन न्हू एटलिस्ट 8 कॅरटेकर्स दिले ते कोण तेंचे बरें रावन आसले सदां म्हाका कंप्लेन कोताले तुगे भाव एश कोता तुगे भावागे बायल एश कोता सो मागीर हांवें सांगलें आज चोय मातशें सजमून घेयाय मातशें कित्याक आमगे डॅडी चोयत म्हळ्यार आमी तांकां बरे भाशेन रावपा जाय कॅरटेकरा कडेन म्हणजे तांकां बरे भाशेन हें करूं जाय मागीर कितें काय म्हळ्यार जोगोण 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 सगळ्यांक काडलें मागीर ती म्हणपा लागून चल हांव चोयता ओके फायन चोयत म्हणून जाल्यार म्हज्यान आनी चोय बरेपणान तेम सांगिल्लें हांव चोयता आनी कॅरटेकर दोनाका हांवें म्हणून चल ओके हांवें ते पयशे कॅरटेकरा चोयता ते हांवें काडलें मँग धाडलें चल तुमी चोयताय चल बरे भाशेन तुमी चोय कोणा बरे भाशेन कोत तें बरें जालें न्हू मागीर स्लोली स्टार्टींग बरें हाय ओके मागीर रातीचे कॅमेरा ऑन जाताय आनी दिसा सगळे कॅमेरा बंद आहाय सो म्हाका जायते लोकांनी सांगिल्लें मातशें कॅमेराचे नदर बी मारयाय हांव म्हूण कळ्ळें न्हू आमकां घरा आवाज येता एक आनी दोन लोकांनी सांगलो ना जायत्या लोकांनी सांगिलां सो डॅडीगे आवाज येता आनी तें चोय हांव मातशें कितें जाता तें चोयाय आनी म्हाका डॅडी माताय म्हूण तेंय काना पळोवलें मागीर कितें जालें हांवें म्हळें चोय हांव आनी कितें म्हणूं सोचे मुको कांय एविडन्स आसना हांवें सांग सेंट एंटनीको मायलें सेंट एंटन ती खबर म्हाका जाली 2 सोमना पयलीं ना गेल ते सोमना मेळ्ळो ती म्हाका डॅडी माताय आं चोय आं एशें हां सो हांवें म्हळें ओके म्हाका आतां एविडन्स जाय ट्यूजडे हांवें सेंट एंटनीको मागिल्लें सेंट एंटनी चोय म्हाका कितें तें स्वता तें सगळें दाखोय कित्याक ती म्हज्या तोंडाको कांय ना जाल्या भशेन दाखयताय आनी मागीर बिहायंड द बार्स चोय ती कितें कोताय ती तेका हाटल्या कॅमेरा ऑफ कोताय आनी धाडायताय खुंयचे सकाळीं मॉर्निंग मार पडटा खूंय तेका आनी इवनींग न्हांवपा टायमा सो आनी माल मोटरी ती आनी सांगपा जायना म्हज्यानी मुको आनी वर्ड्स नाय मुकोडे होरें सांगपा आनी कांय ना हांवें तेंच्यान मुखार डायरेक्ट सांगो जातालें आपणाको आनी जायना चोवपा तेका डॅडी तूं कितें कोर आनी कितें कोर नेक्स्ट स्टेप घेवपा जातालो बरे भाशेन जातालो तुमी तेका मात लावपा जायना आनी मुकोडे जायना तो आनी मुको वर्ड्स नाय सांगपा सो आय नीड जस्टीस फॉर माय डॅड आनी तेक कितें तें मिडिया हांवें ऑलरेडी सांगिलां मुगे कितें सांगपा आहा तें मुको आनी उतरां नाय आनी म्हाका उतरां देवान आनी येयना म्हज्या तोंडाक कितें सांगपा देवान कितें केलां तें म्हाका दाखोय न्हू तें हांव देवा आर्गां दितां आनी हें आज जालें तें मुगे डॅडी